वर्षे 15-20 तुम्ही पत्रकार भाव सगळे आणि काही म्हणजे दोस्ती बीन परपरा विषय काडटाले विचारताले की कोणा हे गांव जे ITI जाता IIT जाता त्या संबंधी कशें कितें काय म्हणून आनीक हांव दर वेळा उत्तर येतालो की मातशें धीर धरात ताजे समोपचारान विचार करून आमी निर्णय घेतले तर आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हजे गोमुंदाचे अध्यक्ष आसात बाबश्री प्रशांत गांवकर, निरंकाल भितरे गांवचे सरपंच जावन आसात बाबश्री मधू खांडेपारकर आणि आमचे शिरोडा मतदारसंघाच्या मंडळाचे अध्यक्ष बाबश्री अक्षय गांवकर. आम्ही 1-2 बैठको घेतल्यो आमच्या भितरच बाकीचे काही प्रमुख कार्यकर्त्या बरोबर आणि नंतर मागीर माननीय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन फाटल्या 15 दिसांक 2दा हो विशय गेलो आनीक ताणें म्हटलें की गांवच्या लोकांक जर नाका जाल्यार आमकां बळजबरीन किंवा जबरदस्ती करपाचें ना अशें म्हणून कारण शेवटी ही संस्था आसा ती शैक्षणीक संस्था आसा तें वातावरण बरोबर आसपाक जाय लोकांचे गांवच्या लोकांचो सपोर्ट आसपाक जाय गांवच्या लोकांचे सहकार्य ताका मेळपाक जाय आनी तातूंतल्यान ती मागीर बरे पद्दतीन चलूंक शकतली अशें गांवचे लोक जर नाका म्हणटा जाल्यार बंद केल्यार जाता अशें म्हणून आनी ऑफकोर्स तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की IIT गोंयची जी आसा पळय जी आमकां सादारणशे 3-4 वर्सां पयलीं मेळ्ळी ती आज फार्मावळीत चलता तशी. आतां इतलेंच कितें काही अडचणी भुरग्यांक काही अडचणी शिक्षकांक जातात कारण IIT म्हणना पळय तो एक स्टँडर्ड जो आसा पळय न्ही तो मेंटेन करचो पडटा. हांव येता एक पासून पळयतालो सादारणशे सुरवातीक पयलीं 5 ते 6 सुमार आशिल्ले IITs. आज ते नवीन विचारधारे प्रमाणे आनी आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसा हांचे विचारा प्रमाणे आमचे शिक्षण मंत्री आसा ताणेंय बीन अख्खे देशभर जवळ जवळ 23 आज IIT जाल्ले आसात आनी प्रत्येक राज्य मागता की आमच्या प्रांतात ती जावची अशें म्हणून. किंबहुना राज्याच्या नंतर एखादी IIT काही डिस्ट्रिक्टांनी सुद्धा जावंक शकता म्हणजे सगळे स्टेट्स आमचे कवर जाल्यो ते स्टेट्स कवर जाल्या नंतर काही स्टेटींनी परत 2 अशें जावंक शकता कारण IIT जी आसा पळय न्ही ती तांत्रीक शिक्षणा बाबतींत नंबर 1 अशा प्रकारचो ताजो स्टेटस आसा हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. वर्ल्ड लेवलाचेर सुद्दां IIT भुरगीं म्हटलें जर जाय तांकां स्कोप आसा मान रिस्पेक्ट आसा. बहुतांशी मल्टीनॅशनल कंपनीज प्रिफर करतात की IIT स्टुडंट्सांक ते घेवचे अशें म्हणून. इज नॉट ओन्ली IIT कंपनीज पण इवन मोठे मोठे फार्मास्युटिकल कंपनी आहात ते सुद्धा कंपनीज प्रिफर करतात आमचे IIT मेकॅनिकल स्टुडंट्स वगैरे वगैरे. दुसरी एक तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी तें म्हटल्यार कितें IIT म्हणना फुडें थंय रिसर्च जे आसा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणांत चलता आनी म्हणून आमकां IIT म्हज्या मतदारसंघात जर आयिल्ली आमी जर लोकांनी सगळ्यांनी घेतिल्ली जाल्यार एक मोठो आमकां बेनिफीट जाता आशिल्लो तो म्हटल्यार बाकी वेवसाय मेळटा नोकरी मेळटा हे सगळ्यो गोश्टी वेगळ्यो पूण आमच्या भुरग्यांक एक रिसर्च करपा संबंदी संशोधन करपा संबंदी एक वातावरण थंय निर्मिती जावंक शकता कारण IIT म्हणना फुडें त्या IITचो सहभाग त्या परिसरांतल्या लोकां बरोबर आसता. जे कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स म्हणटात पळय न्ही ते कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स बी थंय घेवंक शकताले जशे बाकीच्या IITन जशे घेतिल्ले आसतात तशे. आमी सारासार ह्या गोश्टींचो विचार करना आनी एक बंद जावपाक जायना अशें म्हणून. ऑफकोर्स काही विघ्नसदृशी लोक आसतात प्रत्येक कडेन तांकां काही प्रोजेक्ट्स जे समाजाक उपकारक आसात राज्याक उपकारक आसात येवचे न्ही अशा प्रकारची तांची मनोवृत्ती आसा. हांव फाटल्या 40 वर्सां राजकारणांत पळयता की बरेचशे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही हांकां विरोध करपाचे आनी अशे काही मोजकेच लोक आसात ते मागीर तुमच्या इस्टाक आसूं नॉर्थाक आसूं सावथाक आसूं दक्षिणे आसूं हे विरोध करप आनी त्या विरोधांतल्यान विकासाक एक खो घालप. पूण सोडात जालें तें जालां. IIT जी वयर आमच्या फार्मागुडीत चलता ती बरे पद्दतीन थंय चलची आनी गोंयची ही जी फॅसिलिटी आसा आमकां ती पयस वचची न्ही कारण फाल्यां असं जाता की जागो मेळना म्हणजे हांगाय गेल्यार जागो मेळना थंय गेल्यार जागो मेळना चवथे कडेन गेल्यार जागो मेळना अशा प्रकारची ही मानसिकता किंवा परिस्थिती तयार करता पळय न्ही तातूंतल्यान फाल्यां अशेंय जावपाक शकता की IIT आमी गोंयच्या भायर दुसरे कडेन व्हरया दुसऱ्या राज्यात व्हरया हें जावंक जायना.
आनी म्हणून आमी ते विचारान हांवें म्हटलें की येस आमच्या क्वॉर्टर गांवांची जमीन आसा कोमुंदाची जमीन आसा जवळ जवळ एकूच सर्वे नंबराचेर 19 लाख जमीन आसा तातूंतली जवळ जवळ 5 लाख जमीन आसा पळय न्ही ते शेतकारी जे लोक आसात पळय तांकां दिल्ले आसा इवन तांचे सनद जाल्ले आसा तांणी विक्रीपत्र करून घेतिल्ले आसा फक्त मुखाल्ले सुपस्कार तांणी करपाक जाय म्हणजे आपल्या बाउंड्री जी आसा पळय न्ही कोणा 5,000 मेळ्ळ्या कोणा 6,000 मेळ्ळ्या कोणा 10,000 सुद्दां मेळ्ळी आसतली हय की ना तर ह्या लोकांनी आपली बाउंड्री जी आसा पळय न्ही ती अधोरेखीत करून ताका फेन्सिंग करपाक जाय आशिल्लें हें करूं ना पूण ताका बंधन कांय ना ते तेंच्यांनी केन्नाय करपाक जाता ITI आयल्यारय तांकां करूंक मेळटा आशिल्लें तें ITI नाय जाल्यार करूंक मेळटा आशिल्लें काही वेस्टेड इंट्रस्ट आशिल्ले लोक आशिल्ले पळय न्ही तांणी अपप्रचार केलो की ही जमीन घेतले पयलीं सुरवातीक 9 लाख 10 लाख म्हणटले आनी मागीर जमीन तुमगेली जमीन बी वतली जी तुमकां सनदी रुपान मेळ्ळी आसा ती जमीन तुमकां वयतली आशिल्ली ते लक्षांत घेयात सरकार जे आसा पळय न्ही आनी सरकारचो हांव एक भागीदारी जाल्ले कारण हांवें फाटल्या जो इतल्या वर्सां पळयलां की सरकार लोकांक सांबाळून समाजांतल्या घटकाक सांबाळून हें काम करता एक ताज्जें उदाहरण तुमकां सांगता हांव तें म्हटल्यार साळावली धरण बांदलें आनी ह्या धरणाक लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन कोट्यांनी म्हटल्यार जाता स्क्वेअर मिटर जमीन आमी एक्वायर केली पूण थंय जे धरणग्रस्त लोक आशिल्ले पळय न्ही ते जवळ जवळ 550 कुटुंबांक ह्या सरकारान सनद दिल्ली पयलीं ते सनद सारके फायनल करून दिले म्हणजे तांचो स्टेटस 1 जो आसा पळय तो करून दिलो म्हाका जवळ सादारणशें एक वर्सभर काम करचें पडलें डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट प्लस म्हणजे डबल्या डिपार्टमेंटाकडल्यान हें करून घेवपाचें म्हणजे प्रोसेस करून घेवपाचें आनी एक वर्सान सांगता तुमकां की सादारणशें एक 5-6 म्हयने पयलीं आमकां 550 संदी दिल्यो आनी प्रत्येकाक 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन मेळिल्ली आसा आतां काल पयर जेन्ना हांव सांग्यार गेलो हांवें म्हटलें की प्रत्येकाचें उत्पन्न कितलें जालां एग्रीकल्चर नाल्यार सरकारा कडेन मेळटा म्हणून घर बुडलां ल्हान जमीन आशिल्ली ती बुडीत खात्यान गेली आनी म्हणून हांगसर 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन घेतली नंतर त्या जमनीचें उत्पन्न जावपाक जाय तें उत्पन्न करनासतना जर तशेंच दवरलें जर जायत तें हातूंत बसना आनी म्हणून हांवें काल सहज आमचें मिटींग जर जालें सांग्यार हांव गेल्लो पयर माननीय मुख्यमंत्री बी आमचे हे आशिल्ले मंत्री आशिल्ले सुभाष फळदेसाय आशिल्ले आनी तेन्ना हांवें म्हटलें की 550 लोक जे आसात हांणी तांच्या जमनींत कितें बाबा पिकावळ केल्ली आसा हाजो थोडोसो नियम घेवपाक जाय आनी तांकां समजा गरज आसा कसले गतालीचें उदक जाय वगैरे वगैरे जाल्यार तें घेवपाक जाय तर एकंदरीत सांगपाचें म्हटल्यार कितें की कोडार एक ल्हानसो वाडो आसा कोसमशें म्हणून थंय सादारणशी 15 सुमार ST समाजाचीं घरां आसात तांकां उद्ध्वस्त करून आमची ITI करपाची नाशिल्ली ते 15 लोकांक जी सनद दिल्ली आसा ती सनदीची जमीन तांकां मेळटलीच हातूंत दुबावूच ना उलट तांकां ITI आयल्या नंतर तांकां फेन्सिंग रेडीमेड मेळटा आशिल्लें कारण तांची जमीन आनी ITIची जमीन हाजे मदीं बॉर्डर घालपाची आशिल्ली कंपाउंड वॉल आशिल्ली सो इतलेय सगळे लोकांक सादारणशे 2 किलोमिटर 3 किलोमिटर 4 किलोमिटर जी हें आसा बॉर्डर जी आसा पळय बांदूंक मेळटा आशिल्ली पूण सोड आतां त्या गोश्टीचेर म्हणजे चड उलोवंक कांय ना इतलेंच अपेक्षा धरता हांव की IIT जो विशय आसा पळय न्ही IIT विशय गोंय सरकारान जमलें जाल्यार फार्मागुडयेरूच ऑफकोर्स काही जमीन आसा थंय ना आशिल्ली पूण जाता कितें 2 कॉलेजीस ऑफ अ सेम नेचर आनीक आमची गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ही वाडटा थिंय जवळ जवळ पयलें जर जायत जाल्यार 240 भुरगीं आसात त्यामुळे IITच्या परत एक 4,000 भुरगीं जातले एक वर्साक जर 1000 भुरगीं म्हटले जर जायत कमीत कमी जाल्यार 4,000 भुरगीं ते जातले त्यामुळे तांची हॉस्टेल फेसिलिटी वगैरे वगैरे हे जावपाक जाय जेन्ना 4,000 भुरगे म्हटले जर जायत तांकां तशा प्रकारचो नोकरवर्ग जाय पडटलो हॉस्टेल सांबाळपा खातीर चलोवपा खातीर तशा प्रकारचो नोकरवर्ग जाय पडटलो जर 4,000 भुरगीं एक कडेन रावप आनी तांचें बाळगण घेवप तांकां वेवस्थीत सांबाळ करप हें तर सोंपें काम न्ही म्हळ्यार ते परत आनी 100-200 300 लोक जाय आनी त्या अनुसार म्हाका दिसता की आमी एक मातशी बरी संदी आशिल्ली आमच्या गांवांतल्या आमच्या वगड्याली कारण दुसरें म्हणल्यार कितें कोडार हें ल्हान रेवन्यू विलेज आज जागतीक मॅपाचेर येता आशिल्लें ती 23वी IIT खंय आसा जाल्यार 23 IIT कोडार गांवांत आसा म्हणजे शिरोड्या मतदारसंघाचेर अशें खुबशे विचार करून हो प्रस्ताव आमी व्हरपाक केल्लो आनी आमचें गांव जावचो दिसता म्हाका आनी सेकंडली दुसरें म्हणल्यार कितें आसा की फोंडा तालुका इज अ एज्युकेशनल हब
आज फोंड्या तालुक्यांत कितल्योश्यो कॉलेजी आसात आनीक अशें म्हटलें वावगी जावचें ना की नंबर 1 तालुका इन द फील्ड ऑफ एज्युकेशन. आज थंय 2 इंजिनियरींग कॉलेजी आसात, 2 मेडिकल कॉलेजी आसात इन होमिओपॅथी आयुर्वेदा. त्या शिवाय मागीर बाकीच्यो कॉमर्स कॉलेज, ट्रेनिंग कॉलेज सहसा खंयच्याच तालुक्यात इतले आसचे ना. तर अशा प्रकारचो हो तालुको जो आसा त्या तालुक्याक एक मोठें वरदान आनी म्हणजे सारकें प्रस्थापीत जावन मेळटा अशें. कारण 10 लाख जमनी भितर IIT जर जाल्ली जाल्यार एक बाबा संशोधन केंद्र, मोठे प्रकारचें संशोधन केंद्र आमकां थंय मेळूंक शकता. आतां कितें जातलें, आतां IIT चलतली ना अशें न्ही, पूण कुचंबणां घेवन म्हणजे इनकन्विनियन्स घेवन फर्स्ट थंय गाडया हांगा मानया, रिसर्च सेंटर जे लॅब आहा ते हांगा मानया किंवा थंय मानया, ह्या विवचनेंतल्यान मुखार 5 वर्सां 10 वर्सां वतलीं. आनी अशा प्रकारचे अडचणी प्रगती जी आसता पळय न्ही त्या प्रगतीक खूब आसता. हे सुज्ञ असं सांगणी नव्हे. तर तुमकां एक क्युरियोसिटी आशिल्ली, भाऊल विचार कितें, भाऊ कितें म्हणटा. तर आज हांवें थारायलें की आयतार आसा तुमकां सगळ्यांक मेळून सांगे हे, जेणे करून जे कोण फॉर आशिल्ले तांकांय बीन ऑफकोर्स एक वेदना जातली मातशी की बरें कशें चल्लें, कितें चल्लें काय म्हणून. आनीक जे फॉर नाशिल्ले म्हणजे अगेन्स्ट आशिल्ले ते थोडेशे खुशाल जातले. IIT खातीर जो कोडारचो निवड जाली पळय, 5वो गांव ह्या पयलीं 4 कडेन तिका रिजेक्ट जाले. विशय हातूंतल्यान तिकाच कित्याक ओपोज जाता? कितें म्हटलें, हो 5वो हें तेजें डेस्टिनेशन. ह्या पयलीं 4 कडेन ताका लोकांनी नाका म्हणून विरोध केलो, आतां कोडारूय विरोध जालो. पूण IITकूच कित्याक विरोध जालो? कित्याक तेवढे पारो युनिवर्सिटी जाली, दुसरी आनीक खंय खंय युनिवर्सिटी जाली, तांकां कोणी विरोध बी करूं ना. त्या मोठ्या जाग्याक लागून विरोध जाता काय कित्याक कारण आसा? आतां पळय लक्षांत घेयात, बरेच वेळा सामाजीक मानसिकता कळपाक मातशी मुश्कील जाता. कळचें ना कित्याक एक्झॅक्टली कितें कारण आसतलें अशें. एक 4 लोकांनी मोटिवेट केलें म्हणून जमनीच्या भितेन काय कितें म्हणटा तें म्हणजे जाता अशें की ह्या मानसिके संबंदी आय एम नॉट सायकोलॉजिस्ट टू एनालायज एंड टेल. कळचें ना. पूण म्हजें स्वताचें मत अशें आसा की 4 कडेन जो विरोध जालो पळय न्ही, 4 कडेन किंवा 5 कडेन, हो पुराय विचार न करता. आनी लक्षांत घेयात की IITकूच न्ही, गोंयांत आमी पयलो जर जायत आनी तुमकां सगळें माहिती आसतली, तुमची हेतून इन्व्हेंटरी आसतलेंच की खंयच्या विशयाक आनी प्रोजेक्टाक विरोध जालो म्हणटा तो. एकंदरीत सरकारचे अप्रोचूच चुकता. सायट सिलेक्शनाचो IIT तशें म्हणटा IIT लोक अशें ना सायट पळय एक सांग म्हाका आतां हांव सहज बेश्टें विचारता, आतां खंयचे सायटीन वचपाचें हें कोणाक विचारचें पडलें? गोंयचल्या कोणाक विचारचें पडलें? कल्टिवेशन ना अशें जाग्यार तर थंय आतां ते आमचो कोमुनाचो अध्यक्ष आसा, ताका खबर आसा ते कल्टिवेशन कितलें आसा म्हणटा तें. हांव जरी पूर्ण परिसर भोगूं ना, आतां सुद्दां वयली जवळ जवळ 5 ते 7 लाख जमीन तर कांय ना. शेअर रॉकी एरिया आतां खंय ह्या बाजून त्या बाजून खंय चुकून एखादी काजूचो रोप आसा ताका आमी कल्टिवेशन म्हणूंक शकना. ह्या काजूच्या उत्पन्नांतल्यान मेळून कितले मेळटले? 8 ते 10 किलो वर्साक. वर्स येवचें ना, काजू बोंड येवचें ना आनी ते 8 ते 10 किलो मेळचें ना. समजा जर एक 10 काजू रोवपाक किंवा 100 काजू रोवपाक इज नॉट कल्टिवेशन. कल्टिवेशन जें आसता पळय न्ही तें कल्टिवेशन हें बरे पद्दत सिस्टमॅटीक जावपाक जाय. तांकां 10 लाखूच कित्याक जाय काय? ते 10 लाखाचेरूच ना कित्याक? ते कशें आसता तांचें प्लॅनिंग लक्षांत घेयात की IIT सारकी संस्था, ह्या संस्थेक तांचें एकंदरीत प्लॅनिंग जें आसा पळय न्ही, फाटलो अनुभव जो आसा पळय न्ही, अमके कडेन अमकी जमीन घेतिल्ली ती आमकां कमी पडली किंवां हे नवीन फेसिलिटी येवपाक जाय, संशोधना संबंद जावपाक जाय, हो सगळो साबार विचार करून ते अशें म्हणटात ते. तुमी आतां बाकीच्या राज्यांचो अनुभव दिले, उदाहरण दिलें की 2 IIT आसा, तेंचें क्षेत्रफळ पळयलें आनी गोंयचें क्षेत्रफळ पळयलें, एके संस्थेक एका लॉटान 10 लाख जमीन दिवप आमकां परवडटा. म्हजे हिसपान पळयात लक्षांत घेयात, आमी बरेच अशा प्रकारच्या प्रोजेक्टांक अशी जमीन दिल्ली आसा. हो शैक्षणीक प्रकल्प संशोधनान सामको परिपूर्ण भरिल्लो म्हणजे जावंक शकतालो. त्यामुळे ताचे खातीर केल्यार 10 लाख म्हणजे जमीन व्हडली कशी न्ही. आमी दुसरें एक लक्षांत घेवपाक जाय, 4000 ते 6000 भुरगे थंय हॉस्टेलांत रावतले. दे आर नॉट डे स्कॉलर्स. तातूंत जर आमचो गोंयचो जो कितें रेशो आसा, इवन आमची एखादी 5-50 भुरगे थंय दर वर्सा वचूंक शकताले एज IIT स्टुडंट्स. म्हणजे आमी जेन्ना जमीन दिता तेन्ना जमनी वेळार मागूंक शकताले, आमी कमिटमेंट करून घेवंक शकताले
की आमचो रेशो आसता मातसो वाडोवचो अशें म्हणून. ऑलरेडी सीएमाक पळयलें तुमी आतां रिपोर्टार सेमा कडेन हांव काल उलयलो की अशें जाल्लें आसा कितें करया म्हणून. तें म्हणपाक लागलो सामको चड विरोध आसता जायत आमकां ती लढाई करून आनी हें करून आमकां तें करपाचें ना. लोकां कडेन लोक जाल्यार तुमी कितें लोकल कडेन तुमी उलयले का लोकांचा कडेन पळय न्ही थंय ते लोक सरपंच म्हजेर आसा हांव वचून सांगतोच वचना. ते विरोध करता तांकां कन्सल्ट करूं नाशिल्लें पयलीं. कितें म्हटलें जे लोक विरोध करता तांकां कन्सल्ट अशें करूं नाशिल्लें पयलीं. कशें आसता पळय आमचो कोमुंदाद अध्यक्ष बाब प्रशांत गांवकर तो उलयलो तांचे कडेन. हांव एक दोनदा उलयलो सगळ्या कडेन उलोवना कारण इलेक्शन जर वेगळेंच घेतला जर जाय कळचें ना आनी तो मागीर विशय सामाजीक पातळीचे लेवलाचेर व्हरपा लागून जर जाय पळय ताका हें उरना. वयता थंय आतां IIT ओपोज जाता इंजिनियरींग कॉलेजची थंय लँड आहा ऑलरेडी फार्मागुडी तेजेर सरकार कित्याक विचार ना आसा ती पळय आमकां काल तेजेर उलोवपूय जालें ती कमी आसा जमीन आमकां व्हडली मळशें दिसता पूण ते सादारण 3-3 लाख सुमार आसा कळ्ळें न्ही. तांची हॉस्टेल मागीर तांचे रिसर्च लॅब्स तांचे क्लासरूम्स वगैरे वगैरे ते जे प्रमाणे तांणी प्लॅनिंग तांचें आसा त्या प्रमाणे तांकां सादारण 10 जाय. ऑलरेडी ताच्या चड लागू शकता पूण कमीत कमी 10 आसले जर जायत तर लक्षात घेयात ह्या अशा प्रकारच्या प्रकल्पा संबंधी परत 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 जमीन हे करूं मेळना. 5 वर्सांनी घेतली मागीर 5 वर्सांनी दुसरी घेवपाक पळयली तें जायना कशें. मोदी एक सजेस्ट केली ते घेतलेले पळय Dialogue 6. मदीं ते बेतलां थंय विरोध करचे ना मरे. म्हणटात ऑलरेडी हा ते बेतलां हें जालें पळय डिफेन्स एक्सपो बी जाल्ले पळय तो पठार अशें तरेचें कितें लागलें करना ना थंय ते पठार आसा न्ही खंयचे डिफेन्स एक्सपो जालो पळय बेतूल तें आसा न्ही ऑलरेडी. आतां ते पारोल युनिवर्सिटी पयलें ते लागीं पळोवया पळोवया मागीर सरकार कसो कितें विचार करता. आता नोकऱ्यांचो जो विशय येयला पळय थंय जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळटाली गोंयकारांक कितली संदी आसली हितून. ऑफकोर्स आमी जेन्ना एग्रीमेंट सायन करता आशिल्ले पळय न्ही तांणी तांकां म्हणटा आशिल्लें बाबा अमूक लेवल पर्यंत वेकन्सी आसा पळय न्ही ते आमच्या भुरग्यांक तुमी एटलिस्ट 80% दिवपाक जाय. इंडस्ट्रियल स्टेटीन हो हें आसा रूल आसा की 60% गोंयकार येवंक जाय ते तो पाळिना. ना पळय लक्षांत घे हांव सकाळच्यान जेन्ना पणजे जेन्ना रावल जर जाय पणजेच्यान हांव जेन्ना वता सकाळ फुडें 8 म्हाका कमीत कमी 200-300 भुरगीं आमगे बोरयेच्यान आनी फोंडेच्यान क्रॉस जाता मोटरसायकलीचेर. लक्षांत घे आमचे गोंयकार भुरगे आसतात आमचे वेर्णा सारके वगैरे पूण बरेच आमचे भुरगे हे नोकरी सोडटात फॉर बॅटर फॉर एक्झाम्पल आतां पयर आमचे काही भुरगे काही डिपार्टमेंटान नोकरेक लागले जे पयलीं वेर्णा वताले किंवा एखादी कुणें वताले सोडटले ते ऑटोमॅटिकली सोडटले. आतां तुमचे आनी दुसरें म्हणल्यार कितें हे भुरगे आतां आमचे गोवोरमेंटाक येतात पळय न्ही ते आवटसायडर्स न्ही आतां ते चडशे 90% 95% गोंयकार भुरगे आसतात. जे भुरगे ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन किंवा एखादी सिटीन ते पणजे सिटी आसली किंवा मडगांव सिटी आसली हातूंत कामां आसतात ते सोडटले ऑटोमॅटिकली. आतां ही जी 10 लाख जमीन आसा तुमचे थंय तुमी दुसरे इंडस्ट्रीज बी ना कित्याक ते पळया तो नंतरचो विचार कित्याक नॉन पॉलिटिक इंडस्ट्री हाडले नाही नाही तो विषय नंतरचो. सी इंडस्ट्री सुद्धा कशें आसता आपल्याला कम्फर्टी पळयता फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री गोंयांत ते म्हणप सोंपें. इंडस्ट्री आसा त्यो आपल्याला कम्फर्टी पळयता तांची लॉजिस्टिक्स मागीर तांचे लेबर फोर्स वगैरे मेळटा. आतां फॉर एक्झाम्पल म्हजे कडेन पंचवाडी जवळ जवळ 1 लाख भर जमीन आसा इंडस्ट्रियल झोन. हांव आतां फाटल्या कांय दिसां पासून कटपट करता की थंय येवची इंडस्ट्री म्हणून जेणे करून 5-50 भुरगे किंवा 100 भुरगे लागू शकतले. पूण जाता कितें इज अ डिस्टन्स फॅक्टर. तूं वेर्णा सकून सकयल देऊन बोरये पूल क्रॉस करून मागीर मुखार पंचवाडे वचपाचें विच इज अगेन 15 किलोमिटर्स अवे. आतां एक दिसा खातीर तें आमकां ओके पूण तूं जेन्ना दिसांतल्यान 4 वेळा 6 वेळा तुगे लगेच रॉ मटेरियल येवपाक जाय रॉ मटेरियल फिनिश प्रॉडक्ट वचपाक जाय वगैरे वगैरे तें कशें आसता. हें इतले सोंपें अशें आसना तें इंडस्ट्री त्या खातीर पळय लक्षांत घेयात. यू सी आमचे वेर्णा IT इलेक्ट्रॉनीक पार्क म्हणून सुरू केल्लें आज थंय पयलीं जर जायत ऑल मल्टीनॅशनल कंपनीज आयल्या सगळ्यो तरेच्यो. थंय सॉफ्टवेअरय आसा थंय हार्डवेअरय आसा थंय टॅलिकम्युनिकेशन बी आसा फार्मास्युटिकल युनिट आसा. कित्याक ते एडवांटेज कशें आसा हायवे व्हेरी क्लोज. दुसरें सीपोर्ट इज व्हेरी क्लोज एअरपोर्ट इज व्हेरी क्लोज युअर हें म्हणटा अशें कितें हॉटेल फॅसिलिटी इज व्हेरी क्लोज. सकयल म्हाजवाड्यात देंवला की हॉस्टेल फॅसिलिटी आहा त्या लोकांक